बरें करूं म्हणटा गोंयकार म्हज्या भावांनी फावो तितलो आदार दिलो म्हूण सगल्यांनी हे नेसपाक पयल्यार आमकां वळखतेल्या तुमी सगळीं नाचा काजराक येयलेले आमी मागता देवाचें तुमचेर आसो म्हूण बेसांव काजार आसा म्हूण तोच मारून आयले म्हूण दाव तायट जाल्यार कांय नेजो सगल्यांनी दवरले नांव दाखयलो गोंयचो वस्ताद म्हणून गांव फिलीप वता गांवांत तो कानांगिनी आतां सद्या रावता बोरोली आयसी कॉलनी फुटबॉल खेळोन नांव गाजयलां कितल्याच गांवांनी कुवेट सान येयला 17 वर्सांनी बाप देलपीची आनी खबर सांगना कुवेट काम कोत्ता तो सगले तुमी जाणा गेल्या वर्सा काजार जाल्लो वरस जावंक ना रोकडो पाय जालो मातूय रावंक ना बाय एम्मा वता धाकटी भयण म्हजी आतां सद्या सून जाला तें बांबोलीची आबू धाबी काम कोत्ता ट्रॅव्हल एजन्सी दोग चेडे आसा PSआनी बाय सुजीची आनी खबर सांगना करमळार नावेली रावता सांगची गरज ना पडलोंक येदेशें दिसता पूण तें कोणाक आयकना स्कूटर घेतल्या बगर बाय सरोना बाप मोन्नीक वता गांवांत तो कानांगिनी आतां सद्या रावता मेडिकल कॉलेज बांबोली एसारांत काम कोत्ता पूण एक आसा उमाळ्ळें रिगार काम करून केस तेजे जाल्या उणें बायच्या की नाची आनी खबर सांगना आडार एक ते रावता तुमकां सांगची गरज ना बरें जेवण रांदूंक वय तें कोणाक आयकना कुयटसान येताले आमी ल्हान आसतना बाब मिलाग वता व्हडलो भाव म्हजो वियाजीक आसा देखून तो काजराक ना जालो काजार आसा म्हूण बोटीर तो खोशयेन आसतलो व्हडलो दीस घरांत सोरोन उकडास कोत्तलो आमचे मायची आनी खबर सांगना दुकान सुकान वाडयले सांगची गरज ना आयज चारूय भुरग्यांक काजार केली आतां चिंची गरज ना सुसेगाद राव आतां पडलोंक तुजी नातरां
सुसेगात राव आतां पडलंक तुजी नातरां